आचरण करूंक आम्ही एक कुटुंब जाऊन हंगसर जमल्या. आज तिदोडो संभ्रम पहिल्या सुवेसेर आमच्या आवय मोरयेचो जल्मदीस संभ्रमता काळोखांत आशिल्ल्या लोकांक उजवाड शांती आणि समाधान दिवंक देवान मनीस जावंक येवचें रचनाराक मनीस जावंक एक आवयीक वेचलें. अशें मोरी जल्ममयपात नवो काळ नवो पर्वचो उदेलो आणि मोरी जावंक पावली जेजूची आणि आम्हा सर्वांची आवय. दुसऱ्यांक आयचें फेस्त कुटुंबाचें फेस्त आणि नव्या वेळाचो संभ्रम. कोंकण करावळेच्या आमच्या आमकां हे फेस्त चड म्हत्वाचें. ह्या फेस्ताच्या आचरणा मरिपात आमची कुटुंबां सांगात येवंक साध्य जाता. सभा कडेन सुखी जाळा तयारी देवान आमकां बरो पावस दिवन आमची भूमी इठाळ करून नवे वेळे दिल्ल्या खातीर देवाक अर्घां दिवया. देवाक अर्पूचें हें नवें वेळे तो स्विकार करूं दी आनी आमच्या वावराचेर आमच्या सगळीकरांचेर आमा समेस्तांचेर ताचें वेसांग करूं दी. तिसऱ्यान आज भारतीय कातोलिकी गर्ज म्हाका चेडवां भुरग्यांचो दीस संभ्रमतना तांचे पासूनय आमी मागया. तर तिदोडो संभ्रम आमकां ददोसकायेचो जावं दी. मोरये मये मरे फात सर्व मनशान तिच्या पुता लागीं येवंक आदार जावं दी. बाप पोत आणि पवित्रत्म आमच्या कुटुंबांनी वस्ती करून दी आणि आमची कुटुंबां मोगाची बिडार जावन दी म्हणून ह्या देवस्थ वेळार मागया. आता ह्या जाता नव्या पिढ्याचे आशीर्वाद करतलो. बापाची आणि पुताची आणि पवित्रत्म्याची नावे सर्वीस फॉर तुमचे सोबे असो. देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. उत्पत्ती ग्रंथातले वाचा. देवान मुळे भूमी वनस्पती उत्पन्न करू सर्व जिन्साची बी दितली जडा आणि बियो असलेल्या फळाचे रूप उत्पन्न जा आणि तशेंच जाले. भूमीन वनस्पती उत्पन्न केली सर्व जिन्साची बी दितली जडा आणि बियो असलेल्या फळाचे रूप झाले. देवाक ते बरे दिसले. देवाचे उतर हे देवाचे भाऊ बहिणीनो त्या सर्वेश्वराचे आशीर्वाद. आता हंगसरसच्या या नव्या वेळाचेर आम्ही मागया प्रार्थूया. सर्वेश्वरा सगळे सृष्टीच्या रचणारा तुझी सृष्टी तुका वाकडता तिची संगी मेळवणू आम्ही तुझ्या सत्य आणि रूपाची जाऊन जाऊन रचलेली मनशां तुका बिनवसता. आमकां तुवें रचणू दिसपडचो ग्रास लपोवच्याक ही पृथ्वी तुवें आमच्या हातांत घाल्या. ते वचणू दिसपडते गांव पेळ काडले वांटी सफोळ जावन लाभल्या ह्या नव्या पथाचेर तुजो आशीर्वाद घाल. हे नवे वेळे आमच्या कुटुंबा सांगता आज पयले पोटी सेवताना आमचे मदलो मोग माया मोग वाडोवन दी आणि संतोष सोडोवन दी. तशेंच हे नवे वेळे तयार करूंक वावर काडल्या सुमेस्तान तुज्या आशीर्वाद आणि बर तांच्या वावराक फावो तो प्रतिफळ फावो कर. वेळा वेळार पावस वत दान वेळा गरजेचे बरे वातावरण फावो जावं दी. आज भावार्थान आणि मोगान एक जाली आम्ही सर्व कुटुंबाचे सदे आमचे मायेर मरिये बराबर एक दीस तुझ्या सस्तचे सुख भविष्य कर म्हणून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पोलिसा तुझे नाव सुखाई तुझे सुख सरांचा आमचा
सर पदवीदार देव आमचे एकाकूत करो आणि आमचे पाच काम बघसून आमका सस्नाच्या जीविताक पावो. सर्गींच्या बापा आमच्या सोडवणदाराक मनशा सैम देवचे खातीर अगणे जणवायेन आनी मोगान बागेवतांका मरे तुवें जल्मा हाडले. हो दिसो जल्म दीस वडा संतोशान आमी संभ्रमताव. तुवें विसून काडले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी दिसो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भवार्थान भरवशान आनी मोगान वाडत वसूं तुजी भरपूर करपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्रत्वाच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. मिका प्रवादाच्या पुस्तकांतले वसप. सर्वेस पोर म्हणटा पूण तूं बेतलहेम एफ्राता जुदाच्या कुळ्या मदें तूं भोवलान तरी इज्रायलाचेर राजवड चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. तासो आरंभ न्हय अंतासो बागार भोव पुरविल्ल्या काळासो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस पोर तांकां सांगतलो.
उपरान ताचे उरले भाव इज्रायलेताशी परतून येतले. सर्वेस्पोराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नावाच्या प्रतापान तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरक्षित वस्ती करतली कित्याक तेदना जावन ताची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तो शांती जातलो. असिरियागार आमच्या देशाचे दाट घालतीत जाल्यार आनी आमची भंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध सात गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतले. हांव ते तलवारेन असिरियाचेर राजभट चलयतले. देवाचे उतर हे पत्रांतले वासप बाबा भयणीनो ह्या शिवाय आपण समो करतल्यांक मुंचे जाका आपले निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला. तांकां सर सांगती देव तांच्या बऱ्या पडासो करता म्हूण आमी जाणाव. तांकां विंचून काडचे आदिस्तो वळखून जाणा. तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला असे जायत्या भाव भोवडांच्या घरांत असले आपल्या पुतान मलगडपूत जाय जाय म्हूण ताणें येवजिले. ह्या पासून जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें निधीवंत केली. जांकां ताणें निधीवंत केली तांकां ताणें आपल्या महिमेंत भागीदारां केली. देवाचें उतर हे तुझे तांस मला नी
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माते वापर मने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या जेजू ख्रिस्ताची वंशावळी तो पूत दावीद असो तो पूत अब्राम असो अब्राम इजाक असो बापूय इजाक जाकोब असो आणि जाकोब जुदा असो ताज्या भावांसो बापूय जुदा फेरस असो आणि जरसो बापूय फेरस एसरण असो आणि हेसरण आराम असो बापूय आराम आमिनादाब असो आणि आमिनादाब नहासन असो आणि नहासन सलमोन असो बापूय सलमोन बोहज असो बापूय ओवेद एस असो आणि एस ए दावीद राय असो बापूय दावीद सलमोन सो बापूय सलमोन रेहबम असो रेहबम अबिया असो आणि अबिया आसा सो बापूय आसा एसफात असो एसफात एरम असो आणि एरम ओसियो असो बापूय ओसिया योतम असो योतोम आकाज असो आणि आकाज इजाकिया असो बापूय इजाकिया मानस असो मानसे आमोस असो आणि आमोसो येसे असो बापूय ओसिया योकोने असो आणि त्याच्या भावांसो बापूय हांच्या काळार इस्रायल प्रजेक बाबिलोनाच्या गावाक गुलाम करणे वेल्ली बाबिलोनाचे बंदडे उपरांत योकोनिया शहालतेन असो आणि शहालतेल एरोबाबेलसो बापूय एरोबाबेल अबिदेसो अबियाद एलियकामसो आणि आकिमसो आणि आकिम एलियदसो बापूय एलियुद एलियाझरसो एलियाझर मातानसो आणि माथान जाकोबसो बापूय जाकोबसो झुजेसो बापूय झुजे पोतेन मोरी आणि मोरये तांजोल मोलो जेजू जाका म्हणतात क्रिस्त ख्रिस्ताचे जनन हे परीन झालें ताजे माते मरयेक झुजे लागीं खरस जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली तुजो पोती झुजे नितिवंत मनीस तरी मरयेक अपरकीत हाडूंक ताका खुशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचन केली की तितलीच ताका स्वप्नांत सरस परसो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो झुजे दावीदाच्या पुता मरयेक तुजी पोतीन म्हण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिजे थंय गर्भ सभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एका पुता प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिज्या पातकांतली सोडयतलो हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवादे मारिफात सर्वस प्राण म्हळें एक हांव करी चली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ देवाचे उतर हे बाळ मोरये थंय आनी तिचें उदरें जल्मल्ल्या तिच्या मोगाच्या पुता जेजू ख्रिस्त थंय भोव मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी भुरग्यांनो देवान संसारचो इतलो मोग केलो की ताचे एकल्याच पुताक ताणें आमकां दिलो जुवांव अध्याय 3:16 वेळ भरती जातास देवान ताच्या पोता धाडलो एके अंक वारे तावन तो जल्मलो गालात गारां बरयलें पत्र अध्याय 4:4 एके अंक वारे तावन तो जल्मलो आनी त्या अंक वारेक भवनो आनी भयणीनो देवान वेळा काळा पुर्वींच विसरून काडलें देवान संसारांत येवंक एका स्त्रियेची गज पडली
आणि त्या स्त्रियेक आपणाची आवय देवाची आवय जावन विंसली आणि ते काय पयल्यांस आम्ही खतावेण जावन नितळ जावं निष्कळ आणि भगव जावच्याक पयल्यांस विंचून काढलें आणि त्या अंकवारीचो जल्म आज आम्ही संभ्रमताव आणि हे सकट घडलें जेजू क्रिस्ताच्या जनान अशें घडलें पूर्ण जावच्याक इजा ह्या प्रवादान केल्लो तो प्रवाद एक अंकवारसले गर्भेस्त जातली आणि एका चरक्या भुरग्याक प्रसव जातली आणि ताका इमॅन्युएल म्हणजे देव आमचे सांगाता आसा म्हणून ताका नांव दितले ते सुवातेन आतां आमी आयकले. तर मोगाच्या बावन अनुभिणो देव आमच्या सांगाता येवंक आमच्या कुटुंबांत रावंक आमच्या सांगाता रावंक आमचे मोतगात आमचे गतीन जिवंक एका अंकवार सलयेक विंचून काडले आणि त्या सलयेक हांवें म्हळें पयल्यांच विंचून काडलें आणि तिसो जल्म आज बाळ मोरयेचें फेस्त बाळ मोरयेचें जल्माचें फेस्त आमा सर्वांक मोगाचें मोंती सैबिणीचें फेस्त. मोती सैबिणीचें फेस्त मोरयेच्या जल्माचें फेस्त मोंती सैबिणीचें फेस्त आमच्या कुटुंबाचें फेस्त मोंती सैबिणीचें फेस्त नव्या बेळ्याचें फेस्त मोंती सैबिणीचें फेस्त आज बारा ते कत्रे पोयसभा चेडू भुरग्यांचो दीस जावनी आचरण करता. ह्या सकळ संगते विशयांत जायते पोटी तुमी प्रवचन आयकलां आज प्रस्तवान ताचो उल्लेख केलो आनी त्या विशीं हांव परत उलोवंक ह्या सांगूंक खुशी वरिना. तर आज कसलो संदेश वा कसलो नियाळ आमी ह्या फेस्ता दिसा करया. 5 तारखेर पोर आमी टिचरांचो टिचर्स डे शिक्षकेचो दीस आचरण केलो आनी आज हें फेस्त कुटुंबाचें फेस्त कुटुंबांतल्या आवयचें फेस्त त्या देखून हांवें एक विशय विंचून काडलो मरी आदर्श आवय आनी शिक्षकी मरी आदर्श आवय आनी शिक्षकी म्हळ्यार विशयांत थोडो नियाळ आमी आज करया. मोगाच्यानो मरी देवाची माय वय पूण उडा सुर्या ती आमच्या बरेच एक मनीस ती जल्माली ल्हान व्हड जाली आणि देवान तिका विंचल्या देखून ती गर्भेस्त जाली आणि भुरगें तिच्या कुशवान वाडलें त्या भुरग्याक जल्म दिलो आणि त्या भुरग्याक तिणें ल्हान व्हड केलें. एक आवय भुरग्याक जल्म दिता मात्र न्हय भुरग्याक ल्हान व्हड करता त्या भुरग्याक शिकाप दिता आणि सा पापा जुओ पाल दुसरो म्हणटा एज्युकेशन इज नथिंग बट कंटिन्युएशन ऑफ प्रोक्रिएशन. शिकाप दिवचें म्हूण सांगल्यार जल्म दिल्ली ती क्रिया मुंदरसून व्हरची म्हणजे असो अर्थ असो मतलब एका आवयन भुरग्याक जल्म दिल्यार पावना त्या भुरग्याक शिकाप दिवंक आसा. शिकाप न्हय फकत इस्कॉलांत शिकाप पयल्यान घरास आवयच्या गर्भांतच सुरू जाता आनी आवयच्या उस्क्यार तें मुंदारून वचून अखेर तें मुंदारूनच वेता आनी त्या देखून शिकाप दिवचें एका आवयचें काम आनी एक मरी आवय आदर्श आनी शिक्षकी आदर्श म्हणून ह्या रितीन आमी समजून घेवता. तिचो पूत तिचे उदरी जल्मल्लो जेजू क्रिस्त देव जावन आसलो देवाचो पूत जावन आसलो तर ताका मरयान शिकाप दिजे गे देव जावन आसलो वरवीं ताका शिकपाची गरज आसा गे देवाक शिकपाची गरज ना पूण मनीस जेजूक शिकपाची गरज आसा आनी त्या देखून न्हय आमी आमच्या भुरग्यांक इस्कॉलाक धाडचे बरी मरयान धाडलें बस तिच्याच रितीन त्या काळाच्या संप्रदाया प्रमाणे रिती निती प्रमाणे जेजू क्रिस्ताक तिणें शिकाप दिलें कित्याक जेजू मनीस जावन आसलो आनी मनीस जावन आसलो जेजू भुरगीं ल्हान कशीं ल्हान भुरगीं जल्मातात त्याच रितीन जल्मालो ल्हान भुरगीं कशीं ल्हान व्हड जातात त्याच रितीन ल्हान व्हड जालो आनी त्या देखून भुरग्यां थंय आसलीं पोखरेपणां जेजू कडेन आसलीं तो हांसलो तो खेळ्ळो तो रडलो तो पडलो तो उठलो हातूंत सगळ्यांत मरयेचो हात आसलो मरी सांगातात आसली एक बरी आवय जावन आनी त्या देखून एक बरी शिक्षकी जावन पूण जेजू लोकान सांगचे प्रमाणे दुसऱ्या अध्यायांत आनी पन्नासाव्या एका वळेंत विधेय जालो मरये आनी जुजे तावन तो शिकलो आनी तांकां तो विधेय जालो. हेब्रुवां बरयल्ले पत्रान आमी वचचे प्रमाणे 4:15 वळ तो आमचे बरे मनीस जालो आनी आमचे बरे मनीस जावन ताचे ते मनशाची अस्कत काय ती आसचे ते सहज पूण पाताक न्हय अस्कत काय म्हणजे जे ते भुरगें पडटा भुरगें रडता भुरगें उरता त्या रितीन आमी समजवचें आनी
उपरान एक मनीस जो तो अपने आवय बापाय विदेय जो मुता लुकासो वंजल मोरी एक बोरी आनी खरी आवई आनी एक बोरी आनी खरी शिक्षक ही देवासो आनी पेल्यासो मोग करूंक तिणें शिकयलें त्या देखून जेजूक ती एक आदर्श आवय आनी आदर्श शिक्षक हे रितीन जाली. दुसरें मोरयेन आनी जुजुजान घरांत मागणें केलें आनी त्या देखून जेजूक मागणें करूंक शिकयलें अशें तीं दोगांय शिक्षकी जालीं. नियमशास्त्र पाळूंक किर्तनां गावूंक सिनागोगाक वचूंक जेरुजलेमा वर्साय फुडें परबेक वचूंक शिकयलें. हें सकाळ जुजेन आनी मुरयेन तांच्या भुरग्यांक शिकयलें तांच्या भुरग्यांक जेजूक शिकयलें. आतां हें फेस्त कुटुंबाचें फेस्त आनी मोरे कुटुंबाची आवय आदर्श आनी शिक्षकी आदर्श त्या देखून आमच्या कुटुंबाचेर सांगातास एक दीस गेल्या आमी आमच्या भुरग्यांक कितें शिकयतां. बऱ्या बऱ्या इस्कॉलान तांकां धाडटा बरें शिकप बरी पदवी तांकां मेळ जाय बरें काम मेळ जाय बरें ताणें न्हेसा जाय बरें जेवी जाय बरें बरें तांकां वाहन हें सकड मेळ जाय. पूण जेजूक मोरयेन आनी जुजेन शिकयलीं तीं नैतीक मोलां दैवीक मोलां दैवीक संगती आमी कितल्या मापान शिकयता. शिकूंकूत शिकयना म्हणून हांव म्हणना पूण कितल्या मापान शिकयता तें चड गरजेचें आनी तें नियाळूंक आज हें फेस्त आमकां अवकाश कर दिता. मुरये संगी भावन बडिनो जेजू जुजे एक खरो बापूय आनी खरो शिक्षक तोय जालो. ताणें आदारशिलें सुदारशिलें जुजे आनी मुरये मदें बरो संबंद आनी बरो एकवट माया मोग आसलो आनी तें जिवीत जावंक पावली एक देख त्या भुरग्या जेजूक. देखा देखून आमच्या कुटुंबांनी आमचीं भुरगीं बऱ्या रितीन नैतीक मोलांनी दैवीक मोलांनी वाड जाय तर आवय बापायच्या जिवीत एकवटाचें माया मोगाचें आदारसूचें सुदारसूचें जाल्यार कोंडी जावन आमच्या भुरग्यांकी आमी दैवीक मोलां नैतीक मोलां शिकोवंक सलीस येता आनी सलीस जाय जायस. जुजेन कुटुंबांत समतोलन हाडलें. जुजेन मोरी जेजूक वावरूं शिकयलो. मोरयेन जेजूक घरचें काम शिकयलें. जुजे एक सुतार जावन आसलो कोंडीत सुताराचें काम कशें करचें तें जेजू शिकयलें सुताराचें काम जेजून केलें. घरांत घर सांबाळचें घर नितळ करचें हें भुरग्यांक मोरयेन भुरग्या जेजूक शिकयलें. म्हणटास आमच्या कुटुंबांनी एक दीस घालची तर तांचे मदें वेगळेस नातलो तांचे मदें व्यत्यास नातलो. तांणी दोगांयनी एकाच रितीन चिंतलें एकाच रितीन कुटुंब सांबाळलें. आमच्या कुटुंबांनी कशें घडटा म्हणलें पळोवया. जायते पोटी आमच्या कुटुंबांनी पप्पास पेट आनी मम्मीस पेट भुरगो वा भुरगें बापायक चड मोगाचें देखून मम्मी पाड. घरांत जर तर कली सूख घडली आनी भुरग्याक जर तर आवय शिक्षा दिली भुरगो वा भुरग्या राखो रावता डॅडी सांजेर केदार पाटी येता घेवन आयले तशें डॅडी म्हाका मम्मीन मारलें वयगी पुता तुका मारलें की मम्मी पाड मम्मी जोर. भुरगें कितें म्हणटा मम्मी पाड मम्मी जोर बरो कोण डॅडी डॅडी बरो सगळो दीस घरांत नातलो डॅडी बरो. कित्याक डॅडी शिक्षा दिवंक नातलो डॅडी तुजें बुकरेपणां पळोवंक नातलो त्या देखून डॅडी बरो. जर तर डॅडी घरा आसा आनी आवय भायर कामाक गेल्या आनी आवय भायर वतावन कामां ताणें फाटी येता आसतना मम्मी म्हाका डॅडीन सोमा तापाट गेलें म्हाका कांयच करूंक सोडूं ना म्हाका कंप्युटर गेम्स खेळूंक सोडूं ना म्हाका टी व्ही पळोवंक सोडूं ना म्हाका खेळूंक सोडूं ना. वयगी पुता डॅडी तसोच तूं केदाळय गांडी ताका सोडूं ना म्हणून तूं कांय सोडिना ना पुता तूं खेळ तूं टी व्ही पळय तूं गेम्स खेळ फाल्यां म्हाका रजा सगळो दिसो तूं यंत कर. मम्मी बरी डॅडी ओडलो हे अर्गांटी डॅडीक ताच्यांत जायचे डॅडीक राग डॅडीक मार हे मात गोत्तो. आनी ह्या विशीं सांगता आसतना आवय आतां मोदें आयली वा बापय मोदें आयलो आनी तांचे मोदें झगडें जाल्यार तूं घेत राव त्या भुरग्याक हांव सांगता म्हाका कोता कशें सांगायचें म्हणून हें सांगलें जाल्यार आनी भुरग्याचे सायड काडून गेल्लो बापय वा आवय सूख केल्यार तांणी सांगलें सारकें आनी आवय वा बापय तांणी सांगचें सारकें तरी ती पाड हें आमच्या भुरग्यांक मेळचें शिकप आमच्या कुटुंबांनी. ओपन घेतात गे जायते जाण ओपन घेतात गे तकल्याला या वय जाल्यार सगळें हालयतात सगळें हालयतात.
थोड़े कड़े रास्ते आसचे ना देवा करगा पण जायते पोटी आवय बापाय मध्ये असलो वेगळे असं राहिलो तर एकल्याची साईड काढून गेली तर आणि आवय पाड या बापाय पाड म्हणून सांगल्यार भुरग्यां तेंत शकता भुरग्यां मुखार केदींकच आमी सूख अभिप्राय उसारे ना ये चिंतया दादल्यान सांगच्यान सूख आसा भुरग्याक शिक्षा दिता आसतना भुरग्याक कार्य करता आसतना तिदवणी करता आसतना सूख आसा पूण भुरग्यां मुखार बिलकूल सांगनाका तूं कितें तशें उलयताय तशें कितें नाका शिक्षा जाय ना तो कितें करता तें करून दी उपरांत मागीर भुरग्यां नातल्या वेळार गुप्ती वचून हळे आज तुवें भुरग्याक सांगलें तें सारकें न्ही तुवें ताका मारलें सारकें न्ही सारकें इसार जें आसलें तशेंच आवयन दादल्या सांगलें तर उपरांत दादल्यान हळे तूं तितलें खाल्या सगळो दीस भुरग्यांक हें करताय तितलें काम कित्याक दिताय इल्लें केळून दियत तुमी गुप्ती आवय बापाय न्ही हें करचें भुरग्यां मुखार न्ही भुरग्यां मुखार कोणेय एकल्यान सूख केल्यार सूख म्हूण तुमी झगडूंक पडनाकात भुरगीं तेंत शिकतात आळे इंत झगन पडटात आमचे मदेंत अंडरस्टँडींग ना आमचे मदें समजणी ना तर खंयचें सारकें खंयचें वायट आमकां कळयतना हीं मौल्यां भुरगीं शिकतात त्या कुर्मुखाच्या भावन अनुभडिनो हें एक सतवडासरा मम्मीज पॅट डॅडीज पॅट नाका आनी मम्मीज बॅट आनी डॅडीज बॅटय नाका झगडून पडून समाधानेन सवकासायेन विशय इत्यर्थ करून गुप्ती घेवचे आनी भुरग्यांक सारकें शिकाप दिवचें त्या कुर्मुखाच्या भावन अनुभडिनो मुरयेन जेजू घरचें काम शिकलें झुजेन सुतारचें काम शिकलें अशें दोगांयनी सांगता हें हो वावर केलो आमच्या भुरग्यांक सकाळ आमी दिता पयशे दिता पॉकेट मनी दिता आनी बरें बस बरी रिक्षा बरें खाण बरें जेवण ताणें इसारलें तें सकट दिता पूण थोडीं गरचीं कामां चिल्लर संगती पळया एक आदल्या काळार जाल्यार घरांनी उजो पेटोवंक आसलो काडी ओडून सुडयत पेटोवन कुसदान उजो पेटोवंक आसलो आज जायत्या घरांनी तें ना कोणा गॅस ऑन करूंक गॅस ऑन करूंक वा इंडक्शन स्टोव आसा जाल्यार स्विच ऑन करून इल्लेशें उदक तापोवं कितलेशे भुरग्यांक चिंती आतां एक सातवे क्लासी पावल्या भुरग्यांक म्हणून कितलेशे जाणां भुरग्यांक तुमी एक कॉप उदक उण करूंक शिकयलां तूं पाल्यार कटल्यार आसाय तुका उठोवंक जायना एक ग्लास म्हाका उण उदक हाड पुता त्या पुताक त्या दुवेक थोडे फाटी कित्याक पोती दू जाता दू पूत जाता रे आसलो गो जाता गो आसलो रे जाता ही आमची कोंकणी आतां जावं कितल्या जाणांक त्या उदक हाडून दिवंक तुमी शिकयलां चिंतून पळोवया आमच्या भुरग्यांक कसली मौल्यां आमच्या घरांत आमी दिता कसलें शिकप आमी दिता गे म्हणून भुरग्यांक उजो पेटोवंक कळना लांकां पाटना उजो पेटयतात घरांत कुसनांत उजो पेटोवंक कळना लांकां पाटना उजो पेटयतात ताणें सांगलें ताणें केल्लें घरांत आनी इस्कॉलांत कॉलेजींत कामा कडेन तिंत बॉस तिंत उट बॉस घरांत भुरग्यांक उजो पेटोवन तुमी शिकयलें जाल्यार भायर ती उजो पेटयतनांत घरांत कुसनान उजो पेटोवन शिकयलें जाल्यार भायर वचून समाजान उजो पेटयतनांत गांवाक उजो लायतनांत म्हणजे छिल्लर संगती धर्नेर तांकां रोंबोया धर्नेर ते रोंबर धर्नेर आसून येत वाऱ्यार उपचें नाका धर्नेर रोंबो दित मातयेचें मोर कळोवन दी मातये मोड्डून दित मातयेन इल्लें खेळोवन दित मातयेन कांय इल्लें लावन दित थंय इल्लो पोस करून दित तांकां धर्नेर रावूंक शिकया वाऱ्यार उबोवं शिकोडी नाकात वाऱ्यारच रावल्यार बांदतली आनी ती रावल्यार सगळीं कोसलो न्हू पडतली त्या करून मुखाच्या भावनान बिडिनो कित्याक हें सांगता कित्याक कळटा म्हूण सांगल्यार आमकांय तरबेदारांक ह्या सेमिनारींत तरबेदीचो वावर करता आसतना ह्यो संगती कळोवन येतात आदले सेमिनारी आसता कशें आतांचे सेमिनार कशें पूण आमचे भुरगे हांगासर आसता ह्या प्राय पावता आसतना हे पुरो समस्या नात कित्याक सेमिनारीक आयिल्ल्यांत आमी सकाळ शिकयता सुरूंच्या वर्सांत घरांत धरता तुमी शिकोवना सुरूंच्या वर्सांत तांकां रांदूंक शिकयता तांकां उजो पेटोवंक शिकयता तांकां सकाळ शिकयता पूण तुमी शिकयलां हांगे ना हांगे म्हणलें त्या भुरग्याक धावी जावन आमी घेता आसतना आमकां कळटा खंयच्या कुटुंबांत हांव आयला कसलें ताचें तसो पातळ हें सकाळ आमकां समजता त्या करून बरें पात्राप जाय गे बऱ्यो फिरगोज आसा जाय गे बरें फिरगोज कुटुंब जाय गे बरीं कुटुंबां आसून येत बरीं मौल्यां आसलीं कुटुंबां आसून येत त्या दाळ सकट सारकें जाता बरें जाता मोगाचें न्हू एक पोटी हांवें हांगासर पळय हांगासर पळयल्ली गजाल ही एक टिचर घरांत इतलें एकल्यानच काम करचें गोव भोवश्या भायर आसलो आनी दोगी अपुर्बेच्यो दुवो तिका सकाळीं सोलो न्हू इस्कॉलाक वेचें
संजेर परतून पाटी घरा येवन दनपरां जेवंकेचें परतून सरचें संजेर परतून येवचें आनी हांगासर आमकां जायत्यो गायो आसल्यो वरी दूद व्हरूंक येचें. हांव तें जाला पाद्र्याप जालां मात्र विसरलें टिचर ती म्हाका शिकयलें टिचर घरा भुरगीं आसात न्ही गी तांकां तुका धाडूं नजो कितलें चलताय तूं ह्या प्रायरी केदें धाडटा तुका हांव पळयतां भुरग्यांक धाडूं नजय आसो न्ही फादर घोवाच्या घराक मागीर काम आसा न्ही आसो न्ही फातर घोवाच्या घरा काम आसा रे. आरे सायबी तुज्या घरा चिल्लर संगती चिल्लर काम करून तुवें शिकोवनाय तुजी दू घोवाच्या घरा वचून काम करूंक शिकतले गे. मम्मी तें कशें करचें मम्मी हें कशें करचें मम्मी खंयची कायल मम्मी खंयची दोयी थंय तां फोनां येतली मागीर फोन तूं लागना हांगा जेवण ना. आनी एक म्हजे कंपेनियन एकली टिचर टिचर जाल्यार भुरग्यांक घरा धुवेक रांदूंक शिकयता आळे पुट्टा रांदून तुका इल्लें शिकयता इल्लें शीक म्हूण सांगता आसतना मागीर कस जाता काज जाल्या उपरांत घरा न्हवऱ्याच्या घरा केल्या उपरांत रांदूंक कळना जाल्यार काल करताय डोंट वरी मम्मी गुगल आसा गुगलान पळोवन हांव कुकींग करता गुगलान पळोवन तूं रांदप करताय आनी तशें मागीर पोटान बुळू बुळू जाता आसतना गुगल इशीन तेणें बुळू बुळू मागीर कळटा गुगलान पळोवन रांदप केल्यार खालें जाता गे म्हूण देखून तुजी मम्मी तुजो डॅडी घरा शिकयता आसतना तें शिकल्यार आनी तुवें जावन घरा तुज्या न्हवऱ्याच्या घरा येवच्या पयलें वा तुज्या घरान बायन येवच्या पयलें घरच्यो सांगती चेरक्यांनी चेडवांनी हांवें चेडवांक तें सांगना चेरक्यांक इतलें सांगना सकाळांनी ह्यो चिल्लां सांग ते घरा शिकल्यो जर कुटुंबां कितलीं बरीं जातात कुटुंबां सकाळ सारकें जाता हॉटेलांतल्यान जेवण आसा कोणाक जाय कॅटरिंगाचें जेवण कोणाक जाय घरची एक मूठ पेज इल्ली चेटणी वा लोणचें आपूर बायन आमी जेवता हें करूंक घरा शिकया आमच्या भुरग्यांक हें शिकोवया पयलें उरलें पुरो शिकतात तें गुगल आतां ह्यो चिल्ल भलायकेचें घरा शिकोवया उरलें तीं आपणा इतल्याक तें शिकतात त्या हितून मोगाच्या भावनान भयणो आखेच्या पयलें थोड्या अत्मे सांगता की ह्या कुटुंबांत जुजायचे आनी म्हज्या कुटुंबांत पाताक जातलें पातकाचे सवयो सुख येता म्हूण हांव कोंडे निचो करता म्हूण आमी मागणार म्हणटा हांव पातकाचे संदर्भ कसेय आसा जाल्यार कसल्योय चटी वटेको आमच्या घरांत आसल्यार त्यो पयस करूंक प्रयत्न करया जेजू तें पाताक जातले नितळ घराणें आवय बापायत हांव न्ही तो शिकलो आनी ताणें पाताक उपरांत केलें ना ताणें केदेकच पाताक केलें ना देव तो पाताक करिना मनीस जावन ताची अस्कत आसल्यार तो पातकांत पडोंक ना कित्याक आवयक आनी बापायक पातकां तावन देवान राखलें ताणें पापा विण जियत जियेल्लें तें जेजो शिकलो आमी बरें जिवीत जियेतना आमचीं भुरगीं बरें शिकतात आनी निमाणें जेजो जाणवाय आनी देव बरें तेणें वाडलो तर आनी मिसां वावर तयार जालो आमच्या भुरग्यांक घरच्यो संगती घरचें काम शिकयता आसतना जाणवाय शिकव्या दैवीक मोलां दिव्या मागण्या तें रोस दिव्या आनी अशें जेजू आनी मरी जशी आदर्श शिक्षक आनी शिक्षक ही जाली तशी आमची आवय बापूय आदर्श शिक्षकां आदर्श आवय बापूय जावन दित आनी तेदळ आमची भुरगीं आदर्श जातली आमची कुटुंबां आदर्श जातली आनी आखेरच्या पयली एक संगत सांगूं कशी व्हरता जर तर तुमच्या भुरग्यांक हांवें सांगल्यो संगती तुमी शिकयल्यो तुमच्या चेडवां भुरग्यांक आनी तुमच्या चरक्या भुरग्यांक आमचें काजदारां मोडचीं नात काजदारां उरतलीं कुटुंबां उरतलीं चिल्लर संगती घरांत जियेवच्यो चिल्लर संगती सोड दोड करचें बोगसूचें रांदचें नितळ करचें हें चिल्लर संगती खरी जयत जाल्यो संगती आमी केल्ल्यो तुमी केल्ल्यो आमच्या भुरग्यांक कित्याक करूंक नजो कित्याक करूंक जायना करून दित काजारां उरतलीं काजारां मोडचें नात त्या कुटुंबां उरतलीं हेंच बरें कुटुंबाचें फेस्त जावन तुमकां मागता आसतना हें सुकरपा आज आमी मागोवन घेवया उबे रावन आमचो भावार्थ विसरुया सतमंता देवाक सर्वत दारा बापा सर्गान येपी तुमच्या रसनराक ताच्या एक रसपुता आमच्या सुम्या जो पयलो ओंकार मेळटा सन्मलो पंस पला ताका आलतानी कसो आसले तो बेलो आणी केपिलो तो मेले मध्ये देवलो तिसरे सन्मानातलो सर्गार सुरलो सर्वत देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तां जिवानी मनाचे मुसभर घेतलो सतमंतां पय रत्म्याक खातली पय सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांच्या बोगसांनी कुळीचें जेवण पळोवन सस्त्याचें जिवीत आमेन आमच्या कुटुंबांक गज अशी करपा आतां कुटुंबान जियेल्ल्या जेजू मुखांत आनी मोरया जुजा मुखांत आतां आमी मागोवन घेवया तुमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक बापा पाप सेव बिस्प आनी पोवीत सभेच्या सर्व वडिलां पासत मागता हांव
पोवित सभा चलोन वरूंक गरज आसची कृपा पोवितत्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण मागता बापा आमची मागणे आयक राजकीय मुखेल्यांनी आपूण लोकांचे सेवेक मन मन मानून घेवन जात मातली की नासतना लोकांच्या बरेपणा खातीर वावर करीशे तांकांय पोवीत आत्म्याचे सक्तीन भर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमकां हातांचो वावर सुफळ कर नवी फळां बरे बेळे आमकां दिल्ल्याक आमी तुका अर्घां दिता कितेंच अनवरां नासता कृशी सुफळ लुवंक आदार दी म्हूण मागता आसतना आवराक लागून शेतां भाटां आनी बेळे होगडायिल्ल्या रैतांक सरकार तावन जगतो आदार मेळोवन दी म्हूण मागता सर आमचे कुटुंबां आशिर्वादीत कर ह्या मेसाचो फळ आनी नवी फळां भेटयल्यांचो परिणाम जावन आमच्या कुटुंबांनी राजे संदान एकवट माया मोग आसूं दे म्हूण मागता सर युवा जाणांक तुका समर्पित आत्मीक तशें धार्मीक संतीक ताणें आसक्त दाखोवंक तांचे ते बरे मन रस म्हूण मागता पवित्र येव क्रिस्तसो संभ्रम भावार्थी कुटुंबाचो एकवट पसरता ह्या बलिदानांत वांटो घेवच्या आमी सर्वांनी कुटुंबांत शेजारा वाड्यांत तशें फिरगजेंत संतोशान जियेवंक कृपा दी म्हूण मागता बापा ही आमची मागणी आयक आनी आमच्या कुटुंबान जे बीत पवित्र कर त्या तुज्या पुता जेजू आनी तुजे आनी आमचे आवय बाळ मुरेचे नावे आमेन Bye.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें मोगाचें कुटुंबाचें बलिदान सरपुरुदा देव बापाक मन तरसलें जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान अंकवारीच्या कुसव्यांत आमचें मनशां सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें अंकारपण वे बाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातक्यांचे आसर वनवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करतां तें आमच्या जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हें आमी मागतां त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारानी सस्नाच्या देवा, सर्व कल्याणे सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी ते सो आनी आमच्या फायद्याचो. आयचे दिसा जल्मल्ले नित्यां कोरे मनेक आमी नमान करताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणताव, तुका वंदिताव, तुजे किर्ती परगतताव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रत्मेचे कुरपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली. आनी सस्ने प्रकाश तिने संसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवृता निसर्गी सो सगळो दळबार तुजी तोर माय मावा काणता. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळो आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उबजाता. उदेन ते तावन अस्तम ते पर्यान तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक हे खास पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तेंतेनी त्याच पवित्रत्व्या बी तुज्या पुता आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचेच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरामथाव. तो परत येन जालो त्या राती ताणें वंडो घेतलो, तुका देन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेस परी जेवण जातस ताणें घास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताचे घास नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पातकांच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें बरोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थ सगोत परगटोया संभ्रम बापा आमचे सुरुणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या अनंत बरे पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गात सडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळयन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवितपण दिता तें बलिदान तुका समर्पीत हांव. जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्ट गजोडल्या तीच बलियेतान तुजी पवी सभा तुका भेटयता तिचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्व्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एकत्म आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलें जाण तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माय भोव भग्यवन आमकां मरयेच्या तुज्या भग्यवन दम दुतांच्या आनी वैभव रक्त साक्षींच्या आनी समेत भक्त संगता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायज आमकां वांटो मेळूं तांच्या विनवणे सुवादार आमकां सदांच निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या आनी पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगता पवी सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मणयऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे पोरजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवी सभेक बावार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा संवसारांत शिपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दायी करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाऊ भयणीक आनी तुजे इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मायपासान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा भोगोवन सस्नाक दादोशी जाताले म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताच्या उदेशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एक पुनान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुंदरच्या ज्ञा मोनान दरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घे वोन गावोया. Bapa,
सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताचे जेणे बरोशांतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकान दे सुटाय आनी सर्व आकारांतले वाटाय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धन भृता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पालकांच्या न्हय पूण तुज्या पयस तुज्या भावाचे देश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक फुटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवस लायता ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सरांक काल तुमचे सोवे आसो मोगसो आनी एवकटसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिव्यात तो जेजू अहंकार मुरीचे उदर जल्म मारलो देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागे दैवीक पोषण दिवच्या मोगाळ दनिया देताय माका तू वडीक जेवण तुझे मास आणि रगत मोसो सदार रूप आसा मोगा सो तुसो उलो दिता
तुका वळखता आनी दारू करता कळसां त्रास करूं दिता कंटाऊ तुवे अमसो इतलो मोग केलो की ह्या संसारांत येवच्याक तुवें मरी एक विंचून काडली ह्या संवसारी आमचे परी मनीस जावन आमचे मदें जियेलोय ह्या पवित्र वेळार आमी मागतांव आमकां राग पोस आनी सांबाळ जशें तूं बरे वाटेर सरलोय तशेंच आमकांय त्या वाटेर चलोंक आदार दी तुका आमी आमचें सर्वस्व समर्पितां आज तूं आमच्या काळजांत आयलाय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या घरांत तूं रावूंक येताय आमचो इश्ट जालाय आमकां तुजी कन्न घेतलाय देखून आमी तुका अर्घां दितां कुटुंबाच्या ह्या फेस्ता दिसा तुका आमच्या घरा व्हडा मोगान स्वागत करूंक आमकां तुजो आदार दी आमचे संबंद नवे कर आनी आमची घरां नजरेताच्या भाग्यवंत कुटुंबाच्या पवित्र घरा परी बांदून हाडूंक गरजेची कृपा दी आमेन सोमी दे मुझा घरा आयलो रायसर की सो मुसो ईसालो सुमी दे मोजा करा सायलो रायसर की सो मुसो ईसालो सुमी दे मोजा करा आयलो रायसर की सो मुसो ईसालो जी मुझो लासान बरलो
प्रीतीच्या बापा आयच्या दिसा जल्मली बगेदांव काल मरी आख्या संसार सोबर वसो आनी मनशाच्या सोडोवण्याच्या फांद्या म्हूण आमी वळखतांव देखून दिनवासी आनी संतोश बरे काळ जावन तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाका वयनाच्या रुपान आमी घेतला तिच्या दारान जेजू क्रिस्ताक रेखून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडोवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान सदांकाळ जिवंक सुमेश मनशां फावो कर म्हूण आमी मागतांव त्याच जपता जेजूचे नावी मोगाचे न्हू पयले सुवातेर हांगासर ह्या मठांत आसच्या सर्व कार्मेलीत फ्रादीचे नावी तुमकां सर्वांक भागी मोंतीसाबेडेचें फेस्त मागतां कुटुंबाचें फेस्त चेडू भुरग्याचो दीस ह्या सर्व संभ्रमाचे शुभाशय हांव तुमकां पाठयतां आनी तुमच्या कुटुंबांत बाळ मरीसरांत आसूं दी जुजे आनी जेजूय सांगात आसूं तुमची कुटुंबां पवित्र भाग्यवंत आनी नंदर जावं दीत म्हूण आमी आवडयतां तुमकां सर्वांक भागी मोंतीसाबेडेचें फेस्त सर्वेस फॉर तुमचे सोवे आसूं भाग्यवंत अंका मरेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कडलो जे रूण केले तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं अंका मरे उदेशीन जिविताच्या रस्त्याक आमी तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं आज अंका मरेच्या परबे दिसा तुमी संतोश बरे आसात पवित्रत्मेच्या आनंदान तुमची काळ जावं भरूं आनी आमचे अंकार मायेचे मजतीन सस्नाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वोसोन येया क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटां दिया करून म्हणचें हांवें तुमलें देव बरें करूं बरें फेस्त परत सन्मानित
देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र वचनाचे आमेन.